नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, राज्यांत घडपी कांय घडणुको ह्यो खूब लोकांक डिस्टर्ब करपाक लागल्या. वासंती सालेलकर ही महिला कारापूर सांखळेची, ती पयर मेल्ल्या अवस्थेंत सापडली. तिका शॉक लागला अशी एक सादारण नॅरेटिव्स आसा. म्हणजे ती शॉक लागून मेल्या किंवा तिचो अंत जाला अशें एक सादारण सगळें सांगलें वता. पण वासंतीच्या जे कुटुंबीय आसा, ताचे सोयरे आसा, तांच्या म्हणण्या प्रमाण वासंतीक शॉक बी कांय लागूना. वासंतीक शॉक लायला आनी वासंतीचो जीव घेतला. वासंती हेचें जर एकूण जीवन पळयलें, तिचे हालींचे गेल्या फाटल्या 6 म्हयने किंवा 1 वर्साचे तिचे संघर्श पळयले जाल्यार तांच्या कुटुंबियांचो जो दावो आसा, तांच्या सोयऱ्या धायऱ्यांचो जो दावो आसा आनी बाकीचे जे लोक, जे कन्सर्न लोक आसा ह्या विशया कडेन, तांचो जो दावो आसा तो खरोय दिसपाक लागला. वासंती कोर्टांत तिचे लिटिगेशन आशिल्लें. ती कूळ म्हणून एका जमनीत रावताली. थंय तिणी काजू, माड आनी बाकीचे खूब पिकावळ तिणी तयार थंय केल्ली. खूब कश्ट करताली. पणजे मेरेन आपले चिबडां आनी बाकीचे सगळे गजाली घेवन येताले, पणस घेवन येताले आनी आपलें जीवन ते अभिमानान आनी स्वाभिमानान जगताले. वासंती वांगडा एक तिची भयणीय रावताली. आतां ही जी जागा आसा ती एका रियल इस्टेट डेव्हलपराची, प्रॉपर्टी कोणाची तरी एका मनशाची, आनी ती प्रॉपर्टी ही डेव्हलप करपा खातीर आतां कोण तरी फुडें सरला आनी वासंतीची नसाय तांकां जावपाक लागल्या अशें एकूण दिसपाक लागलां. समाज जे आमचे सेवी लोक आसा, समाज कार्यकर्ते आसा, तांचो होच दावो आसा की वासंती हे एसटी समाजांतल्यान आयिल्ली मनीस, ही बायल, आनी तिका थंयच्यान कशें काडप हाचे वेगवेगळे उपाय जे कन्सर्न लोक आशिल्ले, तिच्या विरोधांत जे लोक आशिल्ले ते काडटाले. तिचेर कितले तरी वेळा जीव घेणो हल्लो जालो. वासंतीक मारपाचो यत्न जालो. वासंतीचेर कोयत्यान हल्लो जालो. वासंतीच्या बांयत वीख घालून वासंतीक मारपाचो यत्न जालो. अशे 5-6 तरेन वासंतीचेर हे मारपाचे प्रयत्न जाले आनी प्रत्येक हल्ल्यांतल्यान वासंती वाचले. गरीब बायल ही कितली संघर्श करपाक शकता, गरीब बायल ही ह्या सगळ्याक कितलो विरोध करपाक शकता, हाचो एक सर्वसाधारण एक गोंयकार म्हणून आमी जर विचार केलो जाल्यार आमच्या लक्षांत येतलें की ते खंयच्या परिस्थितींतल्यान गेले आसतले. वासंती हें कूळ, ते आपूण कूळ म्हणून सांगताले आनी ती रावताली ती जी जागा आसा थंय कितले तरी वर्सां तांचें कुटुंब थंय रावता. जो भाटकार आसा तो तांकां कूळ मानपाक तयार ना. तो थंय आपले तरेन तिका कशी थंयच्यान भायर काडप ह्या सगळ्या प्रयत्नांत तो आसा. आनी वासंती आपणाक न्याय मेळचो म्हणून पुलिशेन वता, सरकारी दफ्तरांनी वता, वेगवेगळ्या ऑथॉरिटी कडेन वता आनी शेवटाक खंयच न्याय जेन्ना मेळना तेन्ना वासंती आझाद मैदानाचेर उपोशण करपाक बसता. तरी वासंतीक न्याय मेळना. पुलीस हे खंयच्या दबावा सकयल आनी कसल्या दबावा सकयल वावरता हें कळपाक मार्ग ना. प्रत्येक केस जर पळयली, प्रत्येक केसींत पुलीस हो तटस्थपणान, त्रयस्थपणान काम करता, इंडिपेंडंट काम करता अशें खंयच दिसना. खंय ना खंय राजकारण्याच्या दबावा सकयल, पयशेकारांच्या दबावा सकयल, कोणा तरी जो जे मसल मॅन आसा ताच्या दबावा सकयल पुलीस काम करता काय कितें असो आतां दुबाव येवपाक लागला. जेन्ना गोंयकाराचेर कारवाय करपाची जाता तेन्ना मात पुलीस खंयच टायम लायना. आनी तो जर गोंयकार जर मातसो वीक आसत, तो जर मातसो कमकुवत आसत जाल्यार थंय तर पुलीस हुशारकी दाखोवपाकूय फाटल्यान रावना. परवरी 20 पॉयंट प्रोग्राम ह्या कॉलनींत निलेश च्यारीचें घर उडयता आसतना कोणें फाटफुडो पळयलो ना. गोंयांत कितलींशींच घरां इल्लिगल आसा आनी आतां तर सरकार ही इल्लिगल घरां लिगल करपाचे सद्या सामके एका मोठ्या मोहिमेचेर आसा.
ही घरां लिगल करप, जे भायल्यान आयल्या मायग्रंट तांकां गोंयकार करप, तांची मतां घेवप आनी आपलो राजकीय स्वार्थ आनी राजकीय पोळी भाजून घेवप, ह्या फाटल्यान सरकार आनी सरकारी पक्ष दिसता. गरिबांचें कितें, गोंयकारांचें कितें? गोंयकारांचें कोणाकच पडून वचूना. गोंयकार हो उलयता, गोंयकार विरोध करता आनी गोंयकार हो उबो रावता. सो उबो रावपी मनीस राजकारण्यांक केन्नाच आवडना. जो आपलो हक्क सांगपा खातीर उबो रावता तो तर आजकाल कोणाकच नाका जाला. निलेशाचें घर अशेंच उडयलें. बाकी हडफडे हांगा फाटीं सगळ्यांनी पळयलां गोंयकारांनी. शिरोडकार फॅमिलीचें घर मोडटा आसतना कोणेच दया माया दाखयली ना. हें घर मोठ्या कश्टांतल्यान आनी मोठ्या त्रासांतल्यान हें घर ताणें उबें केल्लें फॅमिलीन. तें उडोवपाक तांकां टायम लागलो ना. मोरजी उमाकांत खोत हाजी डॅड बॉडी ताच्या प्रॉपर्टीन मेळ्ळी, म्हणजे ज्या प्रॉपर्टींत ताणें आपलें सगळें जीवन घालयलें आनी एक दिल्लीकार कोण तरी तो ती प्रॉपर्टी विकत घेता आनी उमाकांत खोताक थंयच्यान भायर काडपा खातीर जशें आतां हे जी वासंती सालेलकाराच्या बाबतींत घडटा तेंच उमाकांत खोताच्या बाबतींत घडटालें. उमाकांत खोताचे इतलो छळ जालो, लास्ट ताची डॅड बॉडी त्याच प्रॉपर्टीन मेळ्ळी. आतां उमाकांत खोत हाका मारलो काय उमाकांत खोताचें आनी कितें जालें हाचे वयल्यान खूब त्या वेळार चर्चा जाली. लोक एकठांय जाले, पुलिशेन गेले, सरकारी पातळीचेर तांणी आपले परीन आवाज उठोवपाचो यत्न केलो, पण निमणें तातूंतल्यान कितें भायर आयलें हें आजूय लोकांक खबर ना. हो विशय आतां थंडावला. निलेश च्यारीचेर अन्याय जाल्या उपरांत लोकांनी खूब बोवाळ केलो. गोंयकारचे समाजसेवक आसा, समाज कार्यकर्ते आसा, तांणी आवाज ह्या विशया वयल्यान उठयलो, पूण निलेशाकूय कांय न्याय मेळ्ळो ना. रामा काणकोणकार आवाज करता म्हणून रामा काणकोणकाराचेर जीव घेणो हल्लो जालो आनी मारपी हे हायर्ड गुंड आशिल्ले हें प्रूव जालें. आतां हो जो हायर करपी मनीस आशिल्लो सूत्रधार कोण हो आजूय प्रश्न लोक विचारता. ताची जाप अजुनूय लोकांक मेळना. अशे तरेन जेन्ना ह्यो घडणुको घडटा तेन्ना वासंती सालेलकार ही तरी एक सादी बायल, पण ताठ कण्यान उबी रावपी, आपल्या स्वाभिमानान जगपी आनी आपली जी जमीन जागा थोडी कितें आसा जी तांच्या वाडवडिलांनी थंय वर्सां काडली, तांची पिळग्यो थंय गेल्यो, ते वाचोवपा खातीर तिणें आपलो लास्ट आपलो जीव दिलो. शॉक लागून ती गेली अशें आतां सगळे सांगता, पूण तें मानपाची कोणाचीच आज तयारी दिसना. वासंतीन केल्लो संघर्श हो आपल्या सर्वायवला खातीर आशिल्लो, पण कोणेच वासंतीच्या तो जो तिजें कारुण्य आशिल्लें, तिचो जो आवाज आशिल्लो तो कोणेच आयकलो ना. आनी ज्या ज्या परिस्थितींतल्यान तें गेलें ती सगळी परिस्थिती पळयली जाल्यार वासंतीचें मरण हें नैसर्गीक ना हें सांगपा सारके अनेक गजाली ह्या सगळ्या ताच्या त्या प्रवासान दिसता. आनी म्हणून हे समाज कार्यकर्ते आतां आवाज करपा लागल्या, ते उबे रावल्या. वासंतीच्या ह्या विशया वयल्यान खूब जाण आतां थंय वचपाक लागले. तांणी वेगवेगळ्या ऑथॉरिटी कडेन आतां प्रश्न विचारपाक सुरवात केल्या. सपनेश शेर्लेकार, रामकृष्ण जल्मी, एडवोकेट अजय प्रभुगांवकर आनी कितलेशेच, फिडोल परेरा ही सगळीं थंय गेली आनी तांणी कितलेशेच प्रश्न आतां विचारल्या ऑथॉरिटीक, सरकाराक विचारल्या. आनी लोकांक एक ताणें आव्हान केलां की एस.टी. कम्युनिटीचें नांव घेवन सरकार इतले मोठे आपले डीएनएत एस.टी. कम्युनिटी आसा अशें जेन्ना मुख्यमंत्री स्वता सांगता, पूण त्या एस.टी. कम्युनिटीक प्रोटेक्शन दिवपाक मात मुख्यमंत्र्या सयत सगळेच कमी पडल्या. रामा काणकोणकारान वासंती सालेलकाराचो विशय सगळ्यांत पयलीं उपस्थीत केलो. रामा आपल्या दुखण्यांतल्यान आनी जीवघेण्या हल्ल्यांतल्यान आतां खंय तरी सावरपाक लागला आनी उघडपणान जर तो खंयच्या विशया वयल्यान आयलो त्या उपरांत जाल्यार ताणें वासंती सालेलकाराचो विशय हो उपस्थीत केल्लो आनी तिचेर जावपी अन्याय आनी तिचेर जावपी सद्या अत्याचार ताचेर ताणें आवाज केल्लो.
आनी जेन्ना ती गेली म्हणून ताका कळ्ळें की तो परत एकदां आयलो फुडें आनी ताणें लोकांक सांगलें की वासंतीक न्याय दिवपा खातीर तरी आतां आमी सगळ्यांनी उबे रावपाक जाय. आनी आतां सगळेच जाण ह्या सगळ्या हो जो कॉज आसा तो आपलो कॉज अशें मानून एक गोंयकारा खातीर उबे रावपाचें सगळ्यांनी एक निश्चय केला. आयतारा दिसा म्हणजे 7 तारखेक सांजेच्या 6 वरांचेर एका कॅन्डल लायटाचें आयोजन केलां. कारापूरच्यान म्हणजे ज्या जाग्यार ती रावताली थंयच्यान बिचोले मेरेन हे कॅन्डल लायट वतले आनी गोंयचे सगळे भागांतल्यान लोकांनी त्या कॅन्डल लायटान जॉयन जावचें आनी वासंतीचेर जाल्ल्या अन्याया विरुद्ध आवाज उठोवचो अशें आव्हान ह्या सगळ्या लोकांनी रामकृष्ण जल्मी, सपनेश हर्लेकर आनी तांच्या सहकार्यांनी केलां. एस टी कम्युनिटी ही इंडिजिनस स्पिसीस म्हणजे गोंय जाणी सगळें स्थापन केलें, गोंय जाणी घडयलें, गोंय जें जाणें सगळें निर्माण केलें अशें एस टी कम्युनिटी आयज स्वताच्या अस्तित्वा खातीर खूब संघर्श करतना दिसता. एस टी कम्युनिटीचे कांय नेते सरकारांतूय आसा, मंत्री आसा, बाकीचे बऱ्या एक इन्फ्लुएन्शियल पोजिशनाचेर आसा, पण एस टी कम्युनिटीचेर जावपी अन्याय मात कमी जाल्लो ना. एस टी कम्युनिटीच्यो जागा कश्यो खावप, त्यो कश्यो गिळंकृत करप, तांकां कशें तांचेर चेपण हाडप, विरोध करतल्यांक कशें सोंपोवप, तांकां काबार करप, हे सगळे उपाय आनी सगळ्यो टॅक्टिक्स सद्या सरकारी पातळी वयल्यान सुद्दां सुरू जाल्या. जेन्ना सरकारांतलेच लोक जे जमनीच्या वेव्हारांत घुसपल्या, जमनीचे एजंट जाल्या जमनी वेव्हारांतले, तेन्ना कोणूच गोंयकार हो सुरक्षीत उरला अशें लोकांक दिसना. समाज कार्यकर्त्यांचो होच तर भंय आसा. ते नांवां घेवन सांगता की अमको लँड डिलिंगांत आसा, अमको आनी खंय आसा, अमको आनी इलिगॅलिटीज करपाचे हातून आसा, अमको जॉब स्कॅमांत आसा, अशें प्रत्येकाक खंय ना खंय आसा टॅग आतां लागपाक लागला. आनी लोक म्हणटा की गोंयकाराचे ह्या सगळ्या हातून कितें जातलें. वासंती सालेलकर अशी कितलीशींच आसा गोंयांत जी आयज परिस्थिती कडेन झूज दिता. कितलेशेच निलेश च्यारी आसा, कितलेशेच खोत आसा, उमाकांत खोत, जे आयज स्ट्रगल करता. मोठ्या जे दिल्लींतल्यान आयिल्ले जे मोठे पयशेकार आसा, जे आयज गोंय विकत घेवपाची भाशा करपाक लागल्या. बाकीचे कितलेशेच गोंयाचेर नदर दवरून आसा, गोंय खावपाच्या दृश्टीन, गोंयचे जमनीक गिळपाच्या दृश्टीन. आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान गोंयकार आयज जगपा खातीर संघर्श करता. वासंती सालेलकर ही तातूंतली एक आशिल्ली. हो संघर्श खंय तरी थांबतलो काय कितें, काय तो तसोच चालू उरतलो. एस टी कम्युनिटी आयज काणकोण, केपें, धारबांदोडा, सांगें, शिरोडा आनी बाकीचे कडेन खूब फोंड्यांत एस टी कम्युनिटी सायजेबल संख्येन आसा. 70 एस टी कम्युनिटी बऱ्यापैकी आसा. आयज प्रत्येकाची परिस्थिती ही तशी खास ना, बरी ना. सरकारी पातळी वयल्यान जो सपोर्ट मेळपाक जाय, जे सरकारी पक्ष, जे आयज बरे पोजिशनाचेर आशिल्ले लोक, तांकां मतां मात एस टीची जाय पडटा. पूण एस टीक जे प्रोटेक्शन दिवपाक जाय तें मात दिवपाक आयज कोण फुडें येना. जे लोक उबे रावता तांचे वासंती सालेलकर जाता, रामा काणकोणकार जाता, किंवा बाकीचे जे कोण आज संघर्श करता, रामकृष्ण जल्मी जाता. हे लोक सगळे संघर्शांतल्यान तांची वाटचाल चालू आसा. सरकाराक हाचें कितें पडून गेलां अशें दिसना. लोक चिंतेत आसा. लोकांक गोंयच्या भवितव्याची चिंता जाल्या, भविश्याची चिंता जाल्या. येवपी जे पिळगी आसा तांचें कितें जातलें हे चिंतेंत लोक आसा. आनी सरकार मात आपल्याच धुंदीत, आपल्याच राजकारणांत आनी आपल्याच मताच्या राजकारणांत मशगूल आसा. भायल्या मायग्रंटांक कशें गोंयकार करप आनी तांची मतां कशीं घेवप हातूंत ते सद्या गुंग जाल्या अशें दिसपाक लागलां. आनी अशें वासंती सालेलकराची सारकी प्रकरणां ही ह्या फुडें चालू उरतलीं अशें ह्या सगळ्या परिस्थिती वयल्यान दिसता. गोंयकारांनी एकठांय येवन उबे रावन ह्या सगळ्या गजाली विरुद्ध आवाज उठोवपाची वेळ आयल्या अशें समाज कार्यकर्ते आतां
उघडपणान सगळे कडेनच उबे रावन ते सांगपाक लागल्या. प्रत्येक कडेन ते वता आनी ते आवाज उठयता आनी खंय तरी सरकाराच्या निती विरुद्ध तांचो एकूण आवाज आसा. तो आवाज कोण आयकतलो काय कितें? गोंयकारांक हो जो धोको आसा ताची जाणीव आसा काय कितें असो प्रश्न पडटा. आमी हांगा थारता. आमी प्रकट केल्ले विचार जर तुमकां पडटा आनी ते मान्य जाता जाल्यार तुमी एपिसोड लायक करा, तो शेअर करा आनी चॅनल सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयले गोंय सद्याच्या दिशेन चल्लां. वासंती सालेलकार सारकी प्रकरणां जशीं आतां तयार जावपाक लागल्या, निर्माण जावपाक लागल्या, ताचेर तुमची मतां तुमी निश्चितपणान आमच्या कमेंट बॉक्सान नोंद करा. आमी ताची दखल घेतले. धन्यवाद.